बिरेस्तारा सांजेर खाजगी बस आनी इलेक्ट्रीक कदंबा बसी मदीं अपघात जालो. ह्या अपघातान कोणाक कांय जावंक ना, पूण प्रवाशांची गैरसोय जाली. खाजगी बसीस खंयच्या खंय स्टॉप मारून प्रवाशांक देंवयतात, आपल्याक जाय थंय पार्क करतात. हाका लागून अशे बारीक सारीक अपघात घडत आसतात. सांजच्या टायमार पणजे बस स्टँडार भरपूर प्रमाणांत येरादारीची कोंयडी जाता, प्रवाशांचे हाल जातात. हाचेर आरटीओन लक्ष घालून कितें तरी तोडगो काडचो अशी प्रवाशांची मागणी आसा. हेका लागून वरार आमचो जर मेळटा जाल्यार आमी मिटयता ते. ना पळय, तुजे गाडयेक पळय कितें जालां रे. पळय, गाडयेक व्हडलें काय जावना रे. काडटा जाल्यार हांगा मिटोवन रे ते काय बेगीन बसपाचें. कित्याक ते काय म्हणून गव्हर्मेंट तेजी चूक जाली न्हू, आमकां जातली केन्ना. ना ना, फाटीं येवन रावलेलो तो विचार तेका. हांव फटींग उलयना. रावलो मरे. रावलो, हांव रावलो, तोय रावलो, हांव रावलो. कदंबा फुडल्यान तुमचे म्हाका वचूंक मेळोंक नासलें. हांव रावलो, तोय पॅसेंजर एक पासून घेवंक नासले. गाडी दारूच उगडून नासले. ना ना, ते आसा. गाडी आनी रिवर्सान धपको मारून फुडें घेतले गाडी. रिवर्स. हे पळय, त्या टीन पळय मरे वचून तरी. रिवर्सान ही गाडी कशी घेतलो फुडें? बदली फुडल्यान मरे, गाडी फुडल्यान बदली मरे. पळय, आमी तुका press करूया. रिवर्सान घेता आसतना धपको पडलो तेका, गाडी फुडल्यान चल्ली. तूं मागीर भियो नाका रे. चूक जालो की मनीस सहज भियाता. हांव भिवच ना. आतां कितें जाला पळय, ही जर डॅमेज जाल्ली जाल्यार त्या डॅमेज ड्रायव्हराक भरची पडली. कंपनी न्हू ती, ही कदंबा न्हू कंपनी. इलेक्ट्रीक गाडी गेल्यार गाडयेचे पयशे घेतले बरोबर. ही बस वाळपय वचपाक ती ऑटो रावतालो वचपाच्या सायडीन. तो प्रायवेटवालो अचानक येयलो आनी ताणें हांगासर मदींच न्हू पॅसेंजर देंवोवपाक लागलो. सो त्या ड्रायव्हराक काय कळूंक ना आनी तेजी मागीर ग्लास फुटलो हांगासर.